मॅडम बिफोर मान्सून काम बिफोर मान्सूनचे स्पेसिफिकली आम्ही डिसिल्टिंगाचे वर्क ऑलरेडी आम्ही जे आउटसोर्सिंग केल्लें आसा ते कामां चालू आसा. मार्केटाचे बहुतांश काम हितून म्हणटा तशें कंटिन्युटीन आसा. पूर्णतः व्हरपाचे शेवटच्या टप्प्यान कशें आसा विथ इंजिनियर्स आनी अदर स्टाफ. कित्याक थोडेशे प्रॉब्लेम जाल्ले आसले अंडरग्राउंड केबलिंगाचे खंय मदीं मदीं केबलिंग वर्क आनी बिकॉज ऑफ द ड्रेन डॅमेजीस आसा ते रिपेरिंगाचे काम मातशें आमी एडिशनल करचें पडलें. तितून सद्या आमी तेचो फोकस घातलेलो आसा आनी विथ द डिपार्टमेंटल इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी आमचे इंजिनियर स्टाफ हेंच्यांनी वचून तें इन्स्पेक्शन करून ऑलरेडी ते काम हातीन घेतलेलें आसा. थोडेशे केबल्स आनी ट्रान्सफॉर्मरच्या भोंवतणी जे कितें आसा काम ते एक पेंडींग वर्क्स आसा आनी थोडेशे जे क्रिटिकल कंडिशनान जे आसा नॉर्मल जे आसा ऑलमोस्ट ते जाल्ल्या भितर आसा पण तेचे रिइन्स्पेक्ट करपाक आमी परत आदेश दिल्ले आसा जेणे करून मदीं मदीं जी ड्रेन ब्लॉक जावन उरलेले आसा भरपूर माती भितर गेल्ली आसा ते काडपाचें काम परत पुर्वरित्यात चालू केल्लें आसा. ऑलरेडी आमचो स्टाफ आफ्टर इलेक्शन जे पावल्ले आसा तेंच्या मार्फत आमी परत आतां इन्स्पेक्ट करून काल सुद्दां म्हाका आमचे इंजिनियर वचून येयल्या थोड्या भागांनी पळयल्ले आसा ते सुद्दां आतां हे करपाक तांकां परत तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवन वर्कर्सांक ते कामाक लायिल्ले आसा. मार्केटांचे रस्तो आशिल्ले काम मार्केटांचे केलें तेका लागून गटरांचो कितें मेन इशू त्याच्या खातीरूच जाल्लो आसा की जेन्ना केबलिंग वर्क जालें तेन्ना खणपाचें काम जालें आनी तितून जी माती केल्ली आसा ती ड्रेनांनी पावल्ल्या कारणान भोवतेक ड्रेन हे भरपूर म्हणटा तशें पुरावल्ले गेल्ले आसले आनी तेच्या खातीरूच इतलो आमकां त्रास जालो की ते पूर्णपणे काडून ते क्लीन करपाक खूब हे केल्ले आसा. म्हणून एक ह्या फावटी डिसिजनूय अशें घेतलें आसा की ज्या पद्दतीन आमी काडलेले आसा ते काडून जाता तितले बेगीन थंयसून शिफ्ट करून ते व्हरून क्लीन करपाचें आनी क्लियर करपाचें ते एक सायमल्टेनियसली वर्क सुद्दां आमी तेचेर म्हणजे भर घातलेलो आसा. विसी वार्डांचें काम विसी वार्डांनी काम चालू विसी वार्डांनी चालू आसा. सायमल्टेनियसली केल्या जे मोस्ट एफेक्टेड आसा कित्याक प्रोसेस सुरू करतना म्हाका दिसता थोडे वॉर्ड्स आसा ते म्हणटा तशें जास्त एफेक्टेड कशे उरता ड्युरींग मॉन्सून ते वॉर्ड्स पयल्या पद्दतीन आमी घेतलेले आसा. म्हाका दिसता 18, 19, 20 आनी 9 नंबर म्हाका दिसता तें काम आमच्यान ऑलरेडी थ्रू कॉन्ट्रॅक्टर्स आमी सुरू केल्लें आसा आनी त्या पद्दतीन हे करून फुडल्या हितून आमी ते चालीक लायिल्ले आसा.